म्हजें नांव विश्वंबर गांवस। हांव सांखळी नाविलंगार रावतां आनी ह्या आज जो कार्यक्रम जो आसा 11 साल संकल्प सिद्धी त्या कार्यक्रमा निमतान गोंय सरकारान एज अ फार्मर म्हणजे बिचोलीम प्रोग्रेसिव्ह फार्मर प्रोड्युसर कंपनी जी आमी 2019 फॉर्म केली। तेज्या नंतर आमी जवळ 350 शेअर होल्डर जे आसा ते शेअर होल्डर करून नाबार्डाच्या माध्यमातून आणि ॲग्रिकल्चर डिपार्टमेंटाच्या माध्यमातून आम्ही फार्मर प्रोड्युसर कंपनी फॉर्म केल्ली आसात। आणि ही फॉर्म केल्यानंतर मेन उद्दिष्ट जे जावन आसा की मोठ्या प्रमाणात शेतकऱ्याचे जी लागवड प्रक्रिया आसा तिका सहकार्य करप। जी आमची बिचोलीम प्रोग्रेसिव्ह फार्मर प्रोड्युसर कंपनी आमी फॉर्म केल्या ते फॉर्म केले कंपनीचे 350 आमचे शेअर होल्डर आसात आणि मोठ्या प्रमाणात बिचोली तालुक्यांची पडीक शेतपट जी आसात ती मोठ्या प्रमाणात लागवडीक हाडप हे आमचे मेन उद्दिष्ट जावन आसा।